बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी तुमची खाजगी मागणी तेसा आसा ती मनांत धरून ह्या मिसाचें जें खेलीतीन तेसा आसा तें मनांत धरया आनी ह्या मिसान वांटो घेतना पयले सुवातेर आमच्या पातकांची ओळख घेवया. आमी देवाचीं भुरगीं, आमी सगळें बरें कोत्ता खरें, पूण भितरल्यान देवाचें उतर आमी आयकलां आनी तें आयकलां त्या प्रमाणे आमी वागल्या, आमी आमचें जिवीत ते भशेन चलोवंक ना जाल्यार आमी देवाचें बोगसणें मागया. गायन करून म्हणया. सोर पोदिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, बरें तें सगळें तुजेच थावन उपजवता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमच्या मनांत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनोती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिलेयाद प्रांतांतल्या तिशबे गांवच्या तिशबेकार एलिजान आहाबाक म्हणलें, हांव सेवा करतां त्या इस्रायलाच्या जिव्या सर्वेस्परा देवाच्या नांवान म्हज्या हुकुमा भायर दोव ना म्हूण पावस ह्या वर्सांनी पडचो ना. आनी सर्वेस्पराचें उतर ताच्या कानार सादलें, हांगा सरलो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्डन नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत लिपून राव. त्या व्हाळाचें उदक पिये आनी तुका जेवण हाडूंक कावळ्यांक हांवें हुकूम घातला. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें. जॉर्डन नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत तो रावलो. कावळे ताका सकाळच्या आदेसा उंडो आनी सांजे मांस हाडटाले आनी व्हाळाच्या उदकान तो आपली तान बागयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परान रोचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तांव येता म्हाका आदार. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान रोचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तांव येता म्हाका आदार. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायतां, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रोचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तांव येता म्हाका आदार. जबाब. सर्वेस्परान रोचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तांव येता म्हाका आदार.
तो तुजे पांय आडलूंक निसरूंक दिना जावं तुजो राखणो तो कोदींच न्हिदचो ना इस्रायलाच्या राखण्यांक न्हीद ना चेम ना सोबाब सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार ताचे तांव येता म्हाका आदार सर्वेस्पोर तुका राखता तुजेर आपली सावडी घालता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक उबो आसा दिसाचें तुका वत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चांदणें पडचें ना सोबाब सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार ताचे तांव येता म्हाका आदार सगल्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका राखून दवरतलो तुज्या जिविताचो राखणो तो खंय वच आनी परतून ये आतां आनी सदांकाल तो तुका राखता सोबाब सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार ताचे तांव येता म्हाका आदार उद्गार Soy sorves mora, soy sorves mora, soy, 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 soy. Soy sorves mora, soy sorves mora, soy, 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 soy. कुशाल आनी संतोष बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची Soy sorves mora, soy sorves mora, soy, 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 soy. Soy sorves mora, soy sorves mora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या लोकांची उरपोंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शिस्ताचे सुरशे आयले तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खुशे मोनान गरीब ती सुबागी सर्गीचें राज तांचें शांत ती सुबागी प्रितूम तांचें दायज रुदोन कोत्तात ती सुबागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुबागी देव तांकां दादोशी कोत्तलो दोयाळ ती सुबागी देव तांची दोया कोत्तलो काळजान नितोल ती सुबागी ती देवाक पळयतली सवस्काय कोत्तात ती सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी सर्गीचें राज तांचें म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगल्या जिन्साचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी खुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी दुमाळो दिल्लो आसा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाखाणणी तुका क्रिस्ता म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमी मॅग्नेट हें नांव आयकलां आनी आमी जाणो केन्नाय तो मॅग्नेट एक हें आसता असले भाशेन ओ केन्नाय मॅग्नेट दुसरे भाशेन आसता पूण आमी जाणो तो मॅग्नेट लोखणाचे तर हें आसत कुडके आसत ते मॅग्नेट तांचेशी हाडीत जाल्यार ते सगळे कुडके एक हे जातात आनी ताका एक आकार येता हे भाशेन जेजूचें जिवीत आमचें सोवें आमी सगल्यांनी बावतिजम घेतला न्हय म्हणटच जेजू आमचे भितर आसा आमचे सगळे पळय गूण सगळे आमकां देवान दिलेले आसा ते थाऱ्यार येता आनी आमी ताचे सारकीं जावंक लागता हें वाचप जें आमी आयकलां तें आमकां सांगता की अशें जालें की ना
आमची खुशालकाय वाडटा. कित्याक लागून वाडटा? कित्याक आमी अदीक आनी अदीक ताचे सारकें जावंक लागता आनी तो आमचे सवें वावरूंक लागता. म्हणटच पयले सुवातेर आमी हिंच्या पावंड्यार रावंक जाय, ओत्मीक पावंड्यार. ओत्मीक पावंड्यार आमी हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावंक फावना. गरीबाय ओ गिरेस्तकाय. गरीबाय म्हणून तूं आमकां उपकारना, पूण गरीबायेन आमी कितें करता ताचेर पातयेवन रावता. गिरेस्तकाय देवान दिल्लेलेंच देणें, पूण देवान आमकां दिलें म्हणटच आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. केन्ना केन्ना आमी आमचे कडेन आहा म्हणटच आमी देवाकूय विसरता. ताका लागून दोनूय पावंड्याचेर आमी हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावंक फावना. गरीबायक ना गिरेस्तकायक भितरल्यान आमी स्वतंत्र रावंक जाय. आनी ते भाशेन रावत तर ताचे गूण आमचे सवें दिसून येतले. आमी सोंसणीकायची मनशां जातले. आमी दुसऱ्यांक समजून घेतले आनी दुसऱ्यांक बरें पळय तें कोत्तले. दुसऱ्यांचो मोग आमचो मोग कोत्तात ते भाशेन कोत्तले. हें सगळें आमकां थंयच दाखोवन दवरलेलें आसा. राजा आदल्या तेंपार कितें कोत्तालो? आपले परचेचो तो परामोस कोत्तालो, तांकां राखतालो आनी सांबाळटालो. तेच भाशेन जेजूचो आमचें सवें आसा तो आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमचे गूण तो अदीक आनी अदीक सुफळ कोत्ता. शांत म्हणलेलें आसा थंयसर. तो शांतीचो राजा, म्हणजे राजा शांती हाडटा त्या आपल्या लोकां बरोबर आनी तो दुसऱ्यां बरोबर. तेच भाशेन ताचो हो गूण आमचे सवें जालो आमी ताची भुरगीं जातले. आनी आमकां तर धुमाळो लागत तो कित्याक लागून लागता? जेजू आमचे सवें आसा ताका धुमाळो दिलो म्हणून आमकांय तसोच धुमाळो मेळटा. म्हणटच हें पळय आमकां सांगलेलें आसा. तातूंत आमकां खुशालकाय मेळटा, तातूंत आमकां शांती मेळटा. कित्याक लागून? जेजू आमचे सवें आसा आनी जितली आमी ताचे सवें रावता ते भाशेन आमी जावंक लागता, ताचे सारकें जाता. पयले वाचपान आमकां कितें सांगलां? एलिजा देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर पाळटा. दुसरो लोक कोणाचें पाळटालो? दुसऱ्या देवाचें. आनी याह्वे म्हणटा पळय त्या देवाचें तर आमी आयकत देव आमकां सगळें दिता. तो एका वाळांत थंयसर वचून रावता आनी कावळो ताका जेवण हाडटा. ही कोणाची येवजण? देवाची. देवान हें सगळें केलेलें आसा. आमी तो देवाचेर पातयेवन रावत, बाकीचें देव सगळें आमचे पासत करीत आसतलो आनी आमचे पासत केलेलें आसा न्हय. आमी तो अणभव घेतलेलो आसा. हेच भाशेन सगळे सांत भक्त देवाचेरूच पातयेवन रावतले. आयज आमी एका केरळाची सांतीन आसा तिचो उगडास कोत्ता आमी. मारियाम म्हणून. ती गिरेस्त घराण्यांतली आसलेली, पूण तांचेर उद्रुश्य आयलें. पांय आनी भाव पियोंक लागलो, पूण तिणेन आपलो विस्वास देवाचेर सोडलो ना. ती देवाक चिटकोन रावली. तिचे बरोबर आनी तिगा जाणां आयलीं आनी ती एक गरजेची सेवा करूंक लागली. वचून पुसतालीं, सगळें थापटीप कोत्तालीं. शेकी तिच्या काळजांत अशें आयलें की हांव अदिकूय मागणें करून म्हजें जिवीत देवाक भेटयतलीं. तिणेन वचून बिशपाक विनंती केली, म्हाका एक कॉंग्रेगेशन स्टार्ट करूंक जाय. ताणें तिका सांगलें की बाकीचे पळय कॉंग्रेगेशन थंयसर वच. शेकी ताणेन तिका परवानगी दिली आनी ही संस्था तिणेन स्टार्ट केली. पूण तिचो गूण कितें आसलेलो? ती सदांच देवाचेर पातयेवन आसताली आनी इतली ती जेजूक चिटकोन रावली की ती जेजूचे गाये तिच्या आंगाचेरूय आयले. 5 गाये. हे गाये ती उगीच लिपोवन एकलीच सोंसताली. पूण कित्या पासत सोंसताली? जेजून जशे भाशेन आमच्या पातकां पासत आपलें जिवीत वारोयलें तेच भाशेन तिचें जिवीत जेजून एकवटोन ती दुसऱ्यां पासत वावुरताली आनी तिची दूख जेजूच्या दुखान एकवटोन दुसऱ्यांच्या साल्वासां पासत ती जियेताली. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, कितलीं जाणां आमी घरा आसलेलीं हेच भाशेन दुसऱ्यां पासत जियेता जेजूक एकवटोन. हें अदीक आमचें सवें घडच्याक आमी सदांच ताका आजीर जावया.
प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. सगळे आमचे सवें आसा तितलेंय ताचें सवें आसा तितलें आमी ताचें सवें दवरया. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान तें सगळें भायर काडया. आनी पळयात, हे प्रत्येक सुस्कारान आमी अदीक आनी अदीक जेजूक चिटकोन रावतल्या आनी ताचें जिवीत आमचें सवें अदीक दिसती पडटलें आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान. हें दिसती पडटा, पूण तें अदिकूय खोलायेन घडोवन येवच्याक हे भाशेन हात जोडात, उंटयेन दवरात, दोळे बंद करात आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सवें आमचें सगळें दवरया. सगळे सांत भक्त तेच भाशेन जियेतालेत आनी आपल्या पासत न्हय, देवाची येवजणे पासत ते जियेतालेत. तर आमी सगळ्या लोकां पासत मागया. हें कोरोना वायरस आयिल्लें आसा आनी आमकां सगळ्या जाणांक पिडापीड दिता. सोर पुदेदार आनी काकलूत सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडा खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोडशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुंडाईक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. भेटोवणे वरवीं आमचें जिवीत सगळेंच देवाक भेटोवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू देतात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुजे भक्ती करूंक आमी तुका वोपता. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटोवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरूपकाली आनी सोरूतायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमता. जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जीवन परगोडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओथरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorry.
वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूड पोरगो टुया. Sumia Jesu ami odo kata ani kashi tle pieta title maudi tu voi povanie sor ami tu che moro porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पती भाग्योन जुसे, भाग्योन दौरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजू बरोबर जो आमचे सवेन जियेता, ताचें रुपणें आमचे सवेन दिसोनी ह्या मागण्यांतल्यान सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी ताचे पवित्र आत्म्यान बरोवन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरून दितांक पडलें, पूण आतां
आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवूंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. घे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत. ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां गोठाय दी. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सगल्यांक तुमकां आर्गां दिता, कित्याक तुमी भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेतलेलो आसा. देवाचो सुबा आशिर्वाद तुमचेर आनी जीं कोण आमकां मदत कोत्तात तितल्यांचेरूय पडूं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्योंत आंतोनीक मागणें. नोमान तुका सांत आंतोन, तूं फूल निर्मोळाचें आनी अनंत क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बडव्या आनी खुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका भरला म्हूण दिवन भोव खालतेपण, काकलूत आनी मिलाग करचें देणें. व्हडा बोरवाशान आनी खालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. तुमकां जाय तें मागात. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या, जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एक खोंतीक सांपडलेल्याच्या आदारान तूं
वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जें तुजे वरवीं मागता अशें जावं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. Satan kalidimi somror pardon kori bokta Satan doni somror pardon kori bokta Satan doni. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटां. आमेन. San Francisco shine.